आयज देशाक कितें गरज आसा, ज्या देशाक कितें गरज आसा, जे मोदीची गरज आसा बराबर, मोदीची गरज आसा कित्याक गरज आसा, आयज आमी जिवंत कितें लागून उरली, जाल्यार आयज आमी जिवंत आसात जी मोदी आमच्या प्रायम मिनिस्टरान ते वेळार जर वॅक्सिनी करनाशिल्ली आयज आमी हांगसर म्हाका दिसता काय खबर ना कोण कितले वयर जाले काय करणारे, खुबशे लोक गेले आमचे वयर, आमचे मित्र गेले, खुबशे लोक गेले, पूण त्या वेळार जर वॅक्सिनी केली ह्या देशाक, वॅक्सिनी करून आमच्या देशाक न्हू परकी देशात सुद्धा धाडली, परकी ऑस्ट्रेलिया, इटाली आनी खंय सगळे कडेन, आनी ते लोक सुद्धा जिवंत उरले मोदी खातीर म्हणजे आमकां जाय देशाकूच जाय न्हू, जाल्यार परती जगाचेर सुद्धा लोकांक मोदी जाय, कित्याक मोदी जशें काम केलां आसा आनी ते करीत आसा आनी फुडें करतलो, आनी आमचे जनते फाटल्यान जे आसा आमकां जनतेक देशाचे सदांच तेजे हें आसतलें, कारण तेजें हें आसा की गरीब लोक जे आसा, गरीब कोणूच गरीब आमच्या देशांतलो गरीब उपाशी उरचो न्हू, हें तेजें सपन आसा, तें सपन साकार करपाक आनी तेजे कडल्यान जास्तीत जास्त आमकां गोंयाक मदत येतली आनी म्हाका खात्री आसा, आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत ते वचून आनी आमचे नवीन खासदार येयल्ले आसा पार्लमेंटाचे, तेवूय ते वचून आमकां जास्तीत जास्त आमकां अन्नदान आनी आमकां फायनान्शियल इल्ले पयशे चड हाडचे गोंया खातीर, आनी गोंयचे सदांच मोदीन प्रेम करता आमची गोंयची, आनी ताणें सांगलां पयर सुद्दां सांगलां की आपण गोंया सरपंच जे आसा की तेजे तो जो हांगसर प्रायम मिनिस्टर जालो तो गोंयच्यान तेगे नांव गेल्लें, आनी गोंयांत मिटींग जाली त्या वेळार, आनी ताका लागून गोंयचो केन्नाच तो विसरूंक शकना, गोंयकारांक विसरूंक शकना, म्हण ताका लागून हांव म्हणटा की आमी तेजे जे आसा सगळे गोंयकार कोणीय जाती धर्माचे आसूं सगळे लोकांक त्यांनी आमची मदत केली आसा, सगळे लोकांक घेवन बरोबर वचूंक शकता, जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान कोणीय आसूं तो ताका लागता एक मानव मनीस तशें, बायल एक दादलो मनीस, ताका आनी दुसरें कांय लागना, पूण काही लोक आसा की काही लोक आसा धर्माचे आदाराचे आनी कित्याचे आदार ते आमकां लागना, आमकां जाय आमचे मन जे आसा गोंयचे जनतेक आसा, देशाची जनता आसा ती जनतेक फुडें वचपाचें आहा, तेगेलें तेजे बाकी दुसरें कांयच ना, पण काही लोक दुसरे हें करता धर्माचेर वचपाक सोदता ते ताका लागून आमी बळी पडची न्हू, जाल्यार आमी हे 5 तारखेर 7 तारखेर हांवें 2 दीस मातशें फुडें गेल्ले मातशें मातशें न्हू ना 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 तांकां तयार करपाक ते मागीर मातशें ड्राय ते पूण हांव तुमकां चड वेळ घेयना, आमी आमची आतां कोण उलयता आतां जी आमकां जे आमचे मुखार आसा जे मांवाचे गोंयाक आमी रीण आसा गोंयकार जे तेणी आयज आमच्या भुरग्यांक शिकयले, कॉलेजी गेल्यो, सगळे कॉलेजी आयज दिसतात आनी तिवूय कॉलेज चलता, तिवूय आयज सगळे शिक्षणाक आसा ती कांय सोशल वर्क चालूच आसा, काही लोक हेजे वयतले पूण तिजे काम जे आमचे भुरगीं हांगसर फुडें थंय शिकपाक वयता तिजी चेअरमॅन ती आसा, म्हणून अशे तरेन ती सोशल वर्क करीत आसा, अशी मनशेक आमी निवडून हाडपाचें आमचे सगळ्यांचें काम आसा, कर्तव्य आसा, तेन्ना बायल मनशां जे आसा सगळे मोठे संख्येन तुमी हांगा आयिल्ले आसा, तर तुमी ही सगळी जर भायर सुटली जाली जाल्यार फुडें सगळे तालुक्याची लोकां तुमी ते मत दिवपाक लावूंक शकता, ते तुमच्या हातीन आसा, आनी म्हाका खात्री आसा तुमी जी तिचे खातीर वावरतली 2 दीस उरल्यान वावरतले तेंच्यांनी हात वर करचे, पळय कितले लोक वावरूंक शकता, सगळे आसा गोड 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 येयली ती निवडून येयली, अभिनंदन. धन्यवाद रवी सर. पार्लमेंटान ऑलरेडी ठराव घेतलेलो कसो